आपदा का सामना कार्यक्रमाच्या नव्या अंकात सगळ्या दर्शकांचे स्वागत. आपदा का सामना कार्यक्रमाच्या आयच्या भागांत आमी घोग्यांनी पडपी पावसाक लागून येवपी समस्या, हुंवार तशेंच भूंय घसरणी ह्या सैमीक अरिश्टां पासून कशा प्रकारे सुरक्षीत रावचें ह्या विशयाचेर खोलायेन चर्चा करतले. ही सैमीक अरिश्टां हाताळपाक तांचेर उपाय म्हूण पावलां उबारपा खातीर सरकारी यंत्रणा कशा प्रकारे काम करता हें समजून घेवया. आयच्या सारकिल्या अर्विल्ल्या वैज्ञानीक युगांत ह्या क्षेत्रांत टॅक्नॉलॉजीन कितली प्रगती केल्या आनी तातूंतल्यान सैमीक अरिश्टांचेर पयलींच अचूक अंदाज काडून ताजेर पावलां उबारपाक मजत जाता काय कितें आनी अशे खुबशे मुद्दे घेवन आमी ही चर्चा सुरू करुया. पूण पयलीं परिचय करून घेवया आमच्या बरोबर आशिल्ल्या मानेस्तांचो. ही म्हायती आमकां दिवपा खातीर आमच्या स्टुडियोंत आयल्यात श्रीकृष्ण वत्स NDMAचे वांगडी, डॉक्टर देबीप्रसाद कानुंगो CSIR CBRI रुर्की हांचे चीफ सायंटिस्ट आनी डॉक्टर VD रॉय सेंट्रल वॉटर कमिशनचे डिरेक्टर. तुमचे सगळ्यांचे स्वागत. दर वर्सा आमकां पावसाळ्यांत अरिश्ट घडणुको म्हणजे हुंवार जावं भूंय घसरण्यो ह्यो आमकां दिसून येतात. कितलींशींच वर्सां जालीं भारत हुंवार पिडीत आसा हें आमी पळयतात. ह्या वेळार सरकारी यंत्रणा NDMA आनी अशे तरेन हेर यंत्रणा ह्या पावंड्यार कशा तरेचो वावर करतात तुमी? ह्या समस्येक तोंड दिता आसतना कितें पावलां उबारतात? जेन्ना IMD अलर्ट येता तेन्ना आमी राज्य सरकारांक ताजी म्हायती दितात. तातूंत तांकां सांगता की कशा तरेन खबरदारीची पावलां मारूंक जाय ती. जशें की लोकांक सुरक्षीत जाग्यांचेर हालोवपाचें. तशेंच NDRF, SDRF आनी स्थानीक फर्स्ट रिस्पॉन्डर्स जे आसता तांकां मजती खातीर तयार रावचो म्हणून उलो मारप. ह्या समस्या हांचेर तोडगो काडपाक लागपी म्हळ्यार ज्यो आवश्यक आसतात त्यो होडयो जावं फ्लड शेल्टर ह्यो गजाली तयार दवरपाचो सल्लो तांकां पावयता. ह्यो सगळ्यो शिटकावण्यो ज्यो आसात त्यो एका स्टँडर्ड प्रोसिजर हाजे वरवीं जाका आमी SOP म्हूण संबोधतात तातूंतल्यान घडटात. ह्या पद्दतीन जेन्ना हालचाली जातात ताजो खूब प्रभाव दिसून आयला. जिवीतहानी तशेंच मालमत्तेचे कमीत कमी लुकसाण जालां. तशें जरी जालें तरी एक निरीक्षण ह्या दिसांनी पडपी पावसाचें आसा तें म्हळ्यार पावसाचें जें प्रमाण वाडलां तें अशें जालां की खूब दाट पावस पडटा आनी कमीत कमी वेळान पडटा. अशा परिस्थितींत भूंय घसरणेच्यो घडणुको वाडटात. दुसरें म्हळ्यार उदकाचो जो स्तर आसता तो वाडून फ्लॅश फ्लडूय येवपाक आतां लागला. आनी फ्लॅश फ्लड आनी भूंय घसरणेक लागून लोकांचो जीव वचपाची शक्यता वाडटा. ज्या वाठारांनी अशी परिस्थिती तयार जाता थंयच्या लोकांक शाबूत अशा जाग्यांचेर वचचें पडटा. मैदानी वाठारांनी उदकाची उंचाय हळू वाडटा. पूण दोंगराळ भागांनी उदकाचो स्तर रोखडोच वाडटा. बेगीनूच नद्यांक पूर येवंक लागता आनी थंय लोक बुडपाचो धोको निर्माण जाता. तशेंच दोंगराळ भागांत भूंय घसरणेची ढगफुटीची परिस्थिती निर्माण जाता. तेन्ना लोकांनी खूब सावध रावपाची गरज आसता आनी हें काम आमी धाडिल्लो अलर्ट करता. रेड अलर्ट म्हळ्यार सामकी टोकाची शिटकावणी आनी हो संदेश जो आमी धाडटा. पूण इतले जतनाय घेवनूय कांय ना कांय कारणाक लागून कांय प्रमाणांत धोको उरताच. आमी फाटल्या दिसांनी जशी केरळांत जाल्ली घडणूक पळयली जेन्ना कांय लोकांचो जीव गेल्लो. NDMA आनी हेर मदतकार्य करपी संस्थांनी खूब वावर करून लेगीत जिवीतहानी जालीच. कितें तरी करून ह्या तरेच्यो ज्यो घडणुको ज्यो आसा ज्यो टॅक्नॉलॉजी वापरून हाजेर पयलींच अंदाज लावन
ह्यो सावधगिरी कितें बाळगूं येता काय चड? आमचे कडेन तशी तांक आसा काय कितें? जर आमी केरळांतले वायनाडांत जाल्ले सैमीक अरिश्टा संबंदांत घडणुकी बद्दल उलयतले जाल्यार आमच्या लक्षांत येता की ते म्हळ्यार एका दिसान 400 मिलिमिटरा परस चड पावस तेन्ना पडलो. तेंय बी रातच्या वेळार हो चडांत चड पावस जालो. ताका लागून भूंय घसरणी जाली आनी लोक थंय दोंगराळ वाठारांत रावताले आनी थंय तो जाल्लो विकास जर पळयलो जाल्यार एक गजाल लक्षांत येता की त्या वाठारांत नियोजन नासतना विकास जाल्लो. ह्या भागांनी व्हाळाचें बऱ्या पैकी नियोजन नाशिल्ल्यान उदक साचपाचो प्रमाण वाडून तें मागीर कशाय कशें व्हांवपाक लागता, कारण थोडे जाग्यार आडवता आनी ह्या कारणाक लागून पालसणां, दोंगरांच्यो कोडो कोसळूंक लागतात. हाका लागूनच अर्ली वॉर्निंग दिवपाची गरज आसता आनी आमी ती दितातूय बी. पूण जी प्रिसिजन लेवल आमकां जाय ही व्हड भुंयेक लँडस्लायड अर्ली वॉर्निंग सिस्टमीक बेस बरी करपाक, ती अजुनूय आमचे कडेन अवेलेबल ना. आमी सतत ताजे खातीर प्रयत्न करीत आसात. सेन्सरांची आनिकूय उदरगत आमी करतात. जिओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया आनी हेर वैज्ञानीक आस्थापनां मेळून काम करतात. येणाऱ्या 2-4 वर्सां भितर अर्ली वॉर्निंग मुद्द्याचेर चड प्रिसायज पद्दतीन सिस्टम चलोवपाक शकतले अशी आस्त बाळगिता. हे खातीर आमी एक राष्ट्रीय कार्यक्रमूय तयार केला. हातूंत दोंगराळ भागांतले राज्यांचो आस्पाव आसा. आतां आमी उलोवया अशा राज्यां बद्दल जंय व्हडले रिजर्वयर्स आसतात आनी जेन्ना अशा जाग्यांचेर मोठ्या प्रमाणांत पावस पडटा तेन्ना हे रेजर्वयर भरतात. कितल्याशाच वेळार चडूच पावस पडटा आनी हे रेजर्वयर भरून ताजें उदक गेटी उगडून सोडचें पडटा आनी ते गेटी उगडच्या पयलीं जी गरज आसता ती म्हळ्यार सकयल्या भागांनी रावपी लोकांक दुसरे कडेन वचात म्हूण शिटकावणी दिवपाची. कारण म्हळ्यार जेन्ना रिजर्वयर भरतात आनी तांची गेट उगडची पडटात तेन्ना त्या उदकाक लागून जे सकयल रावपी लोक असतात ते बुडचे न्ही म्हूण. तरी आसतना हे लाखांनी लिटर उदक गेटींतल्यान सोडल्या उपरांत लोकांक ताजी झळ बसतात. अशा वेळार सेंट्रल वॉटर कमिशन हुंवाराचे परिस्थितींत कशा तरेच्यो सूचना करतात आनी ताका राज्य सरकारा कडच्यान कितें आदार मेळटा. आमचो मुळावो मुद्दो आसता तो म्हळ्यार उदकाचो सांठो तयार करपाक जेन्ना पावसाळो येता जेणे करून उपरांत त्या काळांत उदकाचो केल्लो सांठो हाचो बरो उपेग मुखार करूंक मेळटलो. ह्या खातीर जे बांद आसतात ती आमची गरज म्हूण आमी पळयतात. चडांत चड उदकाचो सांठो करप ही आमची आतां प्रवृत्तीच जाल्या. पूण हे रिजर्वयर जेन्ना चड पावसाक लागून रोखडेच भरूंक लागता तेन्ना ताज्यो गेटी उगडून आमकां उदक सोडचेंच पडटा. ह्या कारणाक लागून सकल भागांत जंय लोकवस्ती आसतात थंय उदक वाडटा. हाजेर कांय वर्सां सावन उपाय काडत आयल्यात आनी त्या प्रमाणांत आमी अशें थारायलां की अचानकपणे हे बांदांतलें उदक भायर सोडचें न्हय. थोडे थोडे करून पयलींच्यानूच उदक सोडून बांदांतलो लेवल कमी करचे ही म्हत्वाची सूचना आमी दिल्या. तांकां आमी इनफ्लो फोरकास्ट हाचे प्रमाण नेमान मॉनिटर करतात. जेन्ना हुंवार जावपाची पूर्व म्हायती आमचे कडेन आसता. आमचे कडेन 150 बांद वाठारांचो ह्या इनफ्लो फोरकास्ट सिस्टमींत आस्पाव आसा. हातूंतल्यान ह्या वाठारांतले बांदांचें जें वेवस्थापन करतात तांकां पयलींच आमी सूचना धाडटात की कितलें उदक येणाऱ्या काळांत थंय भरपाचें आसा तें. दुसरें म्हळ्यार हुंवार प्रभावीत रिवर बेसिनां जीं आसतात तातूंत आमी इंटिग्रेटेड रिजर्वयर ऑपरेशन स्थापीत केलां. हाचें कारण म्हळ्यार हे रिजर्वयर वेगवेगळ्या एजन्सीच्या कार्यक्षेत्रांत आसात. ते जेन्ना ह्या पद्दतीन वेव्हार करतात तेन्ना
हेर मेळून जें उदक सोडिल्लें वता ताजो कसो निचरो जाता हें म्हत्वाचो भाग आसा. अशें करून आमी ताजो सांगड क्रायसीस मॅनेजमेंट प्लॅन बरोबर घालतात. 8 रिवर बेसीन आमी आयडेंटिफाय केल्यात, जातूंत नेमान हुंवार येता. आमी एक टीम घडयल्या जाका म्हणटात फ्लड क्रायसीस मॅनेजमेंट टीम. वेगवेगळ्या क्षेत्रांनी जल आयोगाची कार्यालयां आसात. तातूंतले कर्मचारी हे टिमींत वावर करतात. आमी मॉन्सुनांत नेमान बसका घेवन हे टिमीक सेन्सिटायज करतात की तांणी आपले बांदांतले उदकाचें लेवल कशें मॅनेज करचें जेणे करून हुंवारजन्य परिस्थिती उप्रासची न्हय. तिसरी गजाल अशी की बांदाच्या संबंदान म्हळ्यार हे बांद मोडपाची शक्यता अथवा बांदांतल्यान अचानक उदक सोडपा विशीं जावं ह्या गोश्टी लक्षांत घेवन डॅम सेफ्टी ॲक्ट 2021 पार्लमेंटान पास जालो. ताचे अंतर्गत नॅशनल, स्टेट आनी प्रोजेक्ट लेवलाचेर वावर करून मॅपिंग करतात की कशा तरेन व्हड आव्हान आकलन करून ग्रावंड लेवलार लोकांचें खंयच्याय वस्ती कडेन डावनस्ट्रिमांतले उदकाचो प्रवाहाचो कल कसो आसा हें आनी आमी तांकां अचूक सूचना धाडून सांगतात की कशें तुमी सुरक्षीत स्थानाचेर लोकांक हालोवपाची केन्ना ही गरज आसा ती. हाजी आतां आमी लोकां कडेन आमी ही सूचना पावयतात जाता तितल्या बेगीन. आतां आमी घेवया हो ल्हानसो ब्रेक. पळयत रावात DD गोवा. बाढ़ खतरनाक हो सकती है। बाढ़ के पानी में प्रवेश न करें। यदि आपको करना पड़े तो उपयुक्त जूते पहन के करें। पानी की गहराई को जांचने के लिए छड़ी का उपयोग करें। सेवरेज लाइनों, गटर और नालियों से बचकर चलें। गिरे हुए बिजली के खंभों और तारों से दूर रहें। कीटनाशक का प्रयोग करें। अपने आसपास सफाई रखें तथा बीमारियां न फैलने दें। ताजा पका हुआ भोजन या भुने हुए चने, मूंगफली इत्यादि खाएं। केवल उबला या क्लोरीन युक्त पानी पिएं। पलायन से पूर्व बिजली और गैस के कनेक्शन को बंद कर दें। फर्नीचर और अन्य सामान ऊंचे स्थान पर रख दें। नाली और शौचालय की निकासी मार्ग को बंद कर दें। अपनी आपातकालीन किट अपने साथ अवश्य ले जाएं। यदि आप कहीं फंसे हुए हैं तो हेल्पलाइन नंबर पर संपर्क करें। तैयारी में ही समझदारी। हर लिप का एक गेम प्लान होता है। सिर्फ ताकत ही काफ़ी नहीं, मुश्किल वक्त पर सही फैसला लेना भी जरूरी है। आग, बाढ़ या किसी भी अन्य आपदा में भी घबराहट से नहीं, ठंडे दिमाग से फैसला लो, क्योंकि मुश्किल वक्त में आपका सबसे ज़रूरी गेम प्लान है इमरजेंसी रिस्पॉन्स नंबर 112। जब मुश्किल हो भारी, 112 डायल करने की रखो तैयारी। ब्रेका उपरांत परत एकदा स्वागत. तुम्ही पळयतात आपदा का सामना. आयच्या अंकांत आमी खोलायेन चर्चा करतात ती म्हळ्यार पावसाळ्यांत हुंवार, भूंय घसरणी हे तरेची गंभीर सैमीक अरिश्टांचेर. आमी ह्या सैमीक आव्हानाक तोंड दिवपाक कितले सतर्क आसपाक जाय. आमच्या बरोबर आसा डॉक्टर कानुंगो, हे जिओ सायंटिस्ट आसात. ह्यो ज्यो लँडस्लायड्स जातात हाजे फाटल्यान जिओलॉजी फॅक्टर्स कश्यो कितें कारणीभूत आसतात आनी मॅन मेड इंटरफियरन्स जे फॅक्टर हाका कशे तरेन प्रभावीत करतात आनी हे दोनूय फांटे कितले जबाबदार असतात भूंय घसरणेच्या अरिश्टांक एक दुसऱ्या बरोबर जोडून. भूंय घसरणी ही जी प्रक्रिया आसा ती म्हळ्यार भूंय आपलो जागो सोडून सकयल निसरता. दोंगराळ वाठारांनी जे आमी लँडस्लायड पळयतात तेन्ना ही जी दोंगराची जमीन आसता ती तशीच निसरता एक एक्सटर्नल फोर्स जो की पावस आनी क्लाउड बस्ट आनी क्लायमेट चेंज जाता त्या कारणाक लागून भूंय घसरणेच्यो घडणुको जातात. ग्लोबल वॉर्मिंगाक लागून प्रकृतींत बदल घडटात. स्नोफॉल खंय खंय चड जाता, खंय कमी जाता, स्नो मेल्ट जाता, अर्थक्वेक येता,
जमनीच्या ह्या फॅक्टरांनी वायब्रेशन दिल्ल्या भशेन जाता जमनीक. वेगळ्या वेगळ्या प्रकारे जमीन बिहेव करता. पूण ह्यो गजाली आमी बदलूंक शकना, कारण हे सगळे सैमीक घटक. पूण आमचो प्रयत्न ज्या दिकेन कार्यरत आसा तो म्हळ्यार इंटरवेन्शन वीथ नेचर. जसो की आमकां एक रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करूंक जाय, किंवा टनलिंग वा हायड्रो पावर इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करूंक जाय, खंय अर्बनायझेशन घडोवन हाडूंक जाय, अथवा एका गांवांत एक घर बांदूंक जाय, जाल्यार हें करतना आमचो विचार सैमीक समतोल कसो सादप हे गजालीचेर केंद्रीत आसूंकूच जाय. हे खातीर आमचे कडेन टॅक्नॉलॉजी, टूल्स आनी नॉलेज आनी सिवील इंजिनियरींग, अर्थक्वेक प्रूफ इंजिनियरींग हाची नॉलेज आसा. आनी एक मॅसेज म्हळ्यार खंय जर एक घर अथवा रोड बांदतले जाल्यार आमी त्या दोंगराळी पालसणाचे जे स्लोप पळोवन जे आमी काम करूंक जाय ते म्हणजे मिटिगेशन मेजर्स पुराय तरेन आमी फॅक्टर घेवंक जाय. तें काम करचे पयलीं, तें काम प्लॅन करतना. जर एक रोड करता जाल्यार फकत त्या रोडा वेल्या हायटीर जे कितें आसा ताजेच जर आमी फॅक्टर धरले जाल्यार ही मोठी चूक आमचे कडेन जातली. ह्यो ज्यो भूंय घसरणेच्यो अरिश्ट घडणुको आसता ह्यो अशें पळोवन येता की हिमालयन राज्यांनी चड दिसून येता. ईस्ट आनी वेस्टर्न घाटांच्या ह्या क्षेत्रांनी तितल्योश्यो घडना, पूण हिमाचल प्रदेश जावं उत्तराखंड जावं ह्या राज्यांनी दर वर्सा अशें जाता. कितें हाचे फाटलें विज्ञान? तुमी जर हिमालयाचेर नदर मारली जाल्यार तुमकां समजून येतलें की इट्स अ यंगेस्ट माउंटन चेन. इट्स अपलिफ्टिंग. यंग माउंटन आसात आनी ताजे अजुनूय इवोल्युशन चालूच आसा. टॅक्टॉनीक एक्टिविटीज, जिओलॉजिकल थ्रस्ट, स्ट्रेस डेवलप जाता. ताजें कारण म्हळ्यार कोलिजन ऑफ टू प्लेट्स. ह्याच कारणाक लागून आनी इवॉल्विंग हिमालयन माउंटन सिस्टम जी आसा ती फ्रेजायल आसा. दुसरी गजाल पळयली जर तुमी पारखून वेस्टर्न घाट्स आनी कंपेर केल्यार ह्या वाठारांनी मॉर्फोलॉजी वेगळी आसा. हिमालयांत व्हडले व्हडले दोंगर आसात आनी ताजे स्लोप एंगल जे आसा ते 70 डिग्री 80 डिग्री अशें. वेस्टर्न घाट्सांत हिलॉक्स आसात, माउंटन्स नात. ह्या खातीर थंय स्लोप एंगल कमी आसा. त्या उपरांत तुमी हिमालयन रिवर सिस्टम पळयात. ह्यो खंयच्या हायटी वेल्यान मैदानी भागांत कितल्या ऑल्टिट्यूडा वेल्यान येतात त्यो लक्षांत घेयात. त्यो ज्या तरेन व्हांवतात त्यो न्हंयो ते सगळे जिओ मॉर्फोलॉजी इवॉल्व करता हें चित्र दाखयता. ह्याच मुद्द्या खातीर हिमालयन वाठारांनी भूंय घसरणेच्यो घडणुको चड आसात. हिमालयन वाठार हो सिझमीक 4 आनी 5 ह्या झोनांत पडटा. खूब सेन्सिटीव अशी ही भूंय आसता. भूंय कापाच्या मापदंडांच्या आदारार जर आमी विश्लेशण केलें जाल्यार हें दिसून येता. वत्स सर तुमचे कडेन येता परत. हिमालयन माउंटन्सांनी हें इवोल्युएशन प्रक्रियेंत आसतना तुमी NDMAच्या अंतर्गत थंय वावर करतना सुरक्षा उपाय आनी हेर पावलां उबारतना अशें कितें मतींत दवरून काम करतात जें तुमी दुसरे कडेन इस्टर्न वाठारांत वा वेस्टर्न घाटांत करपाची तुमकां गरज पडना अशें? हिमालयन प्रदेशांनी सेन्सिटीव वाठार आसात खरें, आनी ह्याच खातीर 15वें फायनान्स कमिशनान हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड आनी नॉर्थ ईस्ट स्टेट्सां खातीर वेगळीच अर्थीक भुमिकाय घेतिल्ली आसा. हातूंतल्यान थंय जावपी भूंय घसरण्यो, भूंयकांप हांचे खातीर उपाय योजना करपाक निधी मेळटा. हातूंतल्यानूच ह्या सगळ्या राज्यांक आनी राष्ट्रीय कार्यक्रमांत घेतले. हालींच आमी भूंय घसरण्यो संबंदी राष्ट्रीय कार्यक्रम केला. हातूंत ही सगळीं राज्यां आस्पावीत आसा. ह्या उपक्रमा अंतर्गत आमी अर्ली वॉर्निंगाची वेवस्था करतात आनी आमी मिटिगेशन फॅक्टरांचेरूय भासाभास करतात. मिटिगेशनचेर चर्चा मुखार व्हरतना हे जे स्लोप आसतात पळय तांचेर तांची प्रकृती बेस बरी दवरूंक आमकां निर्धारान पावलां मारची पडटा. जे वॅली सायड स्लोप आसता, पालसणां आसतात तांचेर वेजिटेशन आसचें, खडेगांठ रिटेनिंग वॉल्स आसच्यो हें म्हत्वाचें.
वेगवेगळे स्ट्रक्चरल आनी नॉन स्ट्रक्चरल मेजर्स एकठांय वापरून स्लोप सुरक्षीत दवरप खूब गरजेचें आसा. फुडलीं 5 वर्सां आमचो हो यत्न आसतलो. ज्या वाठारांनी, ज्या राज्यांनी भूंय घसरण्यो संवेदनशील जाग्यांचेर आमी ह्या तसल्यो योजना राबोवपाक मुखार सरतले. त्याच बरोबर अर्ली वॉर्निंग प्रक्रियेचे दिकेन जाता तितले चड सेन्सर्स बसोवपाक आमी काम करतले. हाचें कारण म्हळ्यार ह्या सेन्सरां खातीरूच आमकां पावसाचें प्रमाण आनी ताका लागून जावपी अरिश्टांचें मॉनिटरींग करपाक येस मेळटलें. सर, ह्युमन इंटरफियरन्स खासा करून पहाडी जाग्यांचेर हांकां लागून कांय गजाली जाता त्यो जावपाक जायना अशे रिपोर्ट्स येतात आनी अशे खूब फावटी दिसूनय येतात. हाजेर कितें मत? हय, बरोबर. तुमच्या सामकें बरोबर आसा. राज्यां कडच्यान आमची हीच अपेक्षा आसा आनी आमी तांकां तश्यो सुचोवण्योय धाडटात की पालसणांचेर कशा तरेची उदरगत करूंक जाय, जी रेगुलेशनां तयार करपाची आवश्यकता आसा. ज्या तरेन इनडिस्क्रिमिनेट डेव्हलपमेंट जालां ताका लागून दोंगर कोसळपाच्यो घडणुको जाता त्यो जावंक जायना. विकास कामाची गरज आसता, पूण त्याच बरोबर सैमाचें म्हत्व राखून समतोल सादपाचेर भर दिवंक जाय. हें म्हत्वाचें आसा. ह्याच खातीर पालसणाचेर वयर झाडां रोवपाचें आनी शक्य ना जाल्यार रिटेनिंग वॉल बांदप ही काळाची गरज आसा. हे चर्चेचे शेवटा कडेन वता आसतना प्रश्न म्हळ्यार पयलीं तुमचे कडेन येता वत्सर. डिजास्टर मॅनेजमेंटाचेर उलयतना पयलीं तोंडार नांव येता तें म्हळ्यार NDMA, NDRF. ही जशी पावस आयलो, हुंवार, भूंय घसरणीची समस्या येता तेन्ना ह्या आव्हानाक ही यंत्रणा तुमी कशा तरेन घटमूट करतात, कशा तरेन तयार रावतात आनी आपलें बळ वाडयत वतात. तशें हांवें सांगलें, हें जें रिस्क आसा हाजें स्वरूप बदलत आसा. आतां अशें आसना की एक खासा वाठारांत एक अशी भयावह स्थिती तयार जायना. जाल्यार एका मोठ्या आवाठांत ही स्थिती उत्पन्न जाता. जशें की एका राज्यांत खंय खंय कांय घटना जातात तेन्ना लोकल लेवलार जागृत आनी तयारी दाखोवपाची, तयारी दवरपाची गरज आसता आनी ताक आमचे कडेन आतां आसची पडटा. आमचे जे रिस्पॉन्डर्स आसता तांकां तांचें काम कार्य तशें आसचें पडटा, तशें तें फाटें आसता लोकल लेवलार आनी ही गरज आसा. NDRF एक इम्पॉर्टंट घटक राष्ट्रीय पावंड्यावेलो. त्याच बरोबर लोकल लेवलार SDRF तयार आसचो पडटा. होमगार्ड, सिवील डिफेन्स, आपदा मित्र, व्हॉलंटियर्स हे सगळे गरजेचे घटक आसतात. त्याच बरोबर सामाजीक वावुरपी गटूय म्हत्वाची भुमिका मांडटा कम्युनिटी लेवलार. होच आमचो आतां म्हत्वाचो यत्न आसा की चडांत चड स्थानीक पावंड्यार रिस्पॉन्डरांची संख्या आनी तांची तयारी दवरपाक तांकां आदार दिवप. दुसरे वटेन जिओलॉजी घटक सैमाचो भाग म्हणटात जाल्यार ह्युमन इंटरवेन्शन जें जाता तेन्ना पॉलिसी लेवलार कशा तरेन लक्ष दिवपाची आवश्यकता आसा अशें तुमकां दिसता? ह्या बाबतींत उत्तर दिवचें जालें जाल्यार 2 गजाली आसा. एक म्हळ्यार भूंय घसरणीची इंटेन्सिटी कमी करपाक जाय, ताजी सिवियरिटी कमी जावंक जाय. दुसरो म्हळ्यार आमचो इन्फ्रास्ट्रक्चर चड रेजिलियंट करूंक जाय. इंटेन्सिटी कमी करूंक जाय जाल्यार प्रिपरेडनेसाचेर लक्ष दिवंक जाय. त्या खातीर भूंय घसरणीचे एरिया थारावन फ्युचरिस्टीक असेसमेंट करून मिटिगेशन मेजर्स पयलींच घेतले जाल्यार बरें जातलें. दुसरे वटेन इन्फ्रास्ट्रक्चर मॉनिटरींग सॅटेलायटा मार्फत अथवा जमिनी सेन्सर लावन अंदाज घेवप ही इतल्या फोर्सान अरिश्ट येता जाल्यार अमकी पावलां मारची पडटलीं. हें म्हत्वाचें आसता. सरकाराचें लक्ष हाचेर आसा की आमी कितलेशेच तयार रावंक शकतले ह्या समस्येक तोंड दिवंक. रॉय सर, तुमचे कडेन येता शेवटाक. वॉटर कमिशन ह्या सरकाराच्या यंत्रणेचो ह्या येणाऱ्या काळांत आनी कितलो ताकदीचो प्रयत्न आमकां पळोवपाक मेळटलो फ्लड मॅनेजमेंटच्या दिकेन? पयलें म्हळ्यार केंद्रीय जल आयोग आपलें नॅटवर्क वाडयत आयला आनी कार्य आमचें चालूच दवरतले आमी. ज्या जाग्यांचेर हुंवार येता आनी थंय जर आमचो नॅटवर्क ना जाल्यार आमी थंय पावतले.
नदींचे जे फ्लड प्लेन आसता ते म्हत्वाची सिस्टम आसता आनी ताजेर एनक्रोचमेंट जावंक जायना हें म्हत्वाचें. हे दिकेन केंद्रीय जल आयोगान फ्रेमवर्क तयार केला आनी ताजेर आमी अवेरनेस क्रिएट करतात. वच सर, तुमची दर्शकांक कितें अपील? जेन्ना IMD रेड अलर्ट इशू करतात तेन्ना लोकांनी खबरदारीची पावलां घेवची. घोग्यांनी पावसांत घरांतल्यान भायर वतना जतनायेची तत्वां पाळचीं. जाय जाल्यारूच भायर वचचें आनी स्वताक सुरक्षीत दवरचें. IMD अलर्ट्स फॉलो करचे, सचेत ॲप डावनलोड करचें आनी ताजे वेले नियम पाळचे. आनी ह्या बरोबरूच आयचो कार्यक्रम हांगाच सोंपता. सगळ्या मानेस्तांक धन्यवाद. नमस्कार.